गोंय सरकाराक हायकोर्टान पडलें. पंचायत वेंचणूक आनीक एक म्हयन्यांत फुडें धुकलूंक घाल्लो अर्ज हायकोर्टान न्हयकारलो. 186 पंचायतींची वेंचणूक 10 ऑगस्टाक, मतमोजणी 12 ऑगस्टाक. महाराष्ट्रांत बीजेपी शिंदे सेनेचें सरकार. मुखेली शिंदे, बीजेपीचो फडणवीस उपमुख्यमंत्री. मराठा शिंदेचो मुख्यमंत्री, फडणवीसाचो उपमुख्यमंत्री म्हूण सोपूत. सरकाराच्या फुडारपणाचेर नाट्यमय कलाटणी. गोंयचे विधानसभा कामकाजाचे डॉक्युमेंट्स वेवस्थीत, डिजिटलायझेशन चल्लां. सभापती तवडकरान केलें स्पश्ट. मुख्यमंत्र्याक कोणी तरी दिल्या चुकीची म्हायती. गोंयांत 5 दीस पावसाचो येलो अलर्ट. नुस्तेमारांक शिटकावणी. म्हापशां, गिरी, खोर्ले बुट्टी. दाट पावसान लोकजीण विस्कळीत. सिजनल मान्सून पावस आज मेरेन 13% उणे. हॉटमिक्स केल्ल्या पणजेच्या रस्त्यांची 3 म्हयन्यां भितर दुर्दशा. पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्यांची जावंक जाय चवकशी. गरज पडल्यार विजिलन्स इन्क्वायरी. आमदार मंत्री बाबूश फुर्योज. कन्नडिगांचें उर्दूचेर वाजलें. भटकळ पालिका बिल्डिंगेचेर उर्दू बोर्ड. हिंदू मुस्लीम संघटनेचो वाद. पालिके भायर बोवाळ. तणाव जाल्ल्यान पुलीस फोर्स. भटकळ खंय मुसलमान चड. कारवारा कोंकणी सायनबोर्डांचेर कोंकणीचो इशू तापल्या उपरांत कारवार नगरपालिकेचो सायनबोर्डांचेर कन्नडा बरोबर कोंकणीवूय बरोवपाचो थाराव. कर्नाटक रक्षण वेदिकावाल्यांनी फाशिल्लें कोंकणीक काळें. गोंयान न्हयकारिल्ल्या नॅशनल गेम्साचें येजमानपण गुजराताक. सप्टेंबर ऑक्टोबरांत गुजरातांत नॅशनल गेम्स. भारतीय ऑलिम्पिक संघटनेन केली घोशणा. मडगांवां होली स्पिरीट इगर्जीत चोरी. इगर्जीचें ऑफिस आनी पाद्र्याचो रूम चोरांनी फोडलो. कॅश आनी बाकीचें सामान घेवन चोरांनी काडल्यो फुज्ज्यो. गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विजय सरदेसायान गोंयकारांक प्रायव्हेट कंपन्यांनी रोजगार राखीव दवरपाचो म्हूण घालो खाजगी विधेयक. विधेयकांतल्यान थळाव्या लोकांक मेळटलें 80% नोकरींचें आरक्षण. गोंय इंजिनियरींग कॉलेज आनी FSAIची कबलात. स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर सुरू. फुडाराचे गरजेक गोंयांत कुशळ मनीसबळ उबें करपाची तयारी. पीडब्ल्यूडी दिसवड्यार टेम्पररी स्टेटस ना, कामार पिट्टा. लेबर सोसायटीचे 400 लेबर धरण्यार. सरकाराच्या कॉन्ट्रॅक्ट जॉबांच्या भानगडीत पडो नाकात, तरणाट्यांक उलो. माविन गुदिन्हो पावर स्कॅम केसींत पीपी 2 जुलयाक दितलो जाप. माविन वीज घोटाळो प्रकरणाची मडगांव GFMC trial आसा सुरू. 1998 मनोहर पर्रीकारान घाल्ली केस. मोपा विमानतळ सायटीर ड्रग्स जप्त. बिहाराचो 21 वर्साचो राजन कुमाराक ड्रग्सा सयत अटक. 70,000चो 700 ग्राम गांजा जप्त. देशांत कोविडाच्यो 18,819 नव्यो केशी. ऍक्टिव्ह केशी लाखां वयर. गोंयांत दिसाक नव्यो केशी 184. सक्रीय केशी तेंकल्यो हजारां वयर. कोविडाच्यो केशी वाडटात. राज्यांत भायल्यान येतल्या 2% विमान प्रवाशांचे रॅन्डम कोविड RT-PCR screening करपाचे केंद्राचे राज्यांक निर्देश. जिहादी हल्लो करून राजस्थानात कन्हैयाचो खून करपी मोहम्मद गौस आनी रियाजाचो कुडचड्यार निशेध. VHP Bajrang दलान लासलो पुतळो. आरोपी आसात NIAच्या कस्टडींत. जम्मू आनी काश्मीरांत अमरनाथाची यात्रा काल सावन सुरू. पहलगाम सावन 2700 यात्रेकरूंची पयली बॅच कडक सुरक्षा बंदोबस्तांत सरली यात्रेक भायर. जमीन बळकावपाच्या केशीत SITन आनीक एकल्याक उखल्लो. शेट्टी सफी गँगाच्या अल्ताफाक केरळांत धरलो. जमिनीची करतालो रेकी. शेट्टी सफीच्या अटके उपरांत जाल्लो फरार. महाराष्ट्रांत शिंदे फडणवीसाचे हिंदुत्ववादी सरकार, शपथविधी संपन्न, प्रधानमंत्री मोदीन दिली शुभेच्छा।